Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I'm Prajwal Desai and these are the headlines. Monsoons expected to begin withdrawing from the state by the 23rd October. Dry weather to remain dry till 24th. Former Babu supporters file hill-cutting complaint in Talegaon. Say will approach the forest conservator. Sankol Government Primary School in dilapidated condition, not maintained after closure due to lack of students. Now the news in detail. Unlike other primary schools, the government primary school at Sindole in Sankol is in a dilapidated condition. Locals have demanded that the education department should maintain this school and put it to good use. Government primary schools are shutting down across Goa as there are literally no students. As a result, these schools have been abandoned and are in ruins. The government primary school at Shindole Sankwal is an example of this. Social worker Girish Borkar said that the school is closed for several years. The roof tiles are broken and bushes have grown all over the school. He demanded that the school should be maintained by the education department so that it can be used by some mandals, youth anganwadis or organization. खरेंच हें पळोवन खूब वायट दिसता की हांगा जी सरकारान जो जनतेचो पयसो खर्च करून येदी व्हडली जी बिल्डींग बांदलेली आसा ही आयज खंय तरी भग्न अवस्थेन पडलेली आसा. खंयचे सगळें जें पळयत खरेंच दूख जाता. एका टायमार हांगा प्राथमीक शाळा चलताली आनी ल्हान भुरगे हांगा शिकताले, खेळटाले. सरस्वती पुजन सारकें एक पवित्र काम हांगा देवाचें काम हांगा जातालें. सगळें बरें सांगत जातालें पूण तेजे उपरांत सगळें हें पळयत जाल्यार सगळें एक भग्नावस्थेन जाल्लें आसा. झाडां सगळें वाडलेलीं आसा. सायडीक अंगणवाडी आसा, बालवाडी आसा. ल्हान ल्हान भुरगीं हांगा शिकपाक येता. हांगा जी झाडां जी वाडल्या पळोवन खूब भिरांत दिसता की खंय तितून एक सोरोप आसूं शकता, कसलें जिवाणी आसूं शकता, आनी कितें आसूं शकता. दुसरी एक गजाल हांगा जी आमी टॉयलेट पळयता ही टॉयलेट यूज करपा सारकी ना. नळे फुटलेले आसा. पावसान जें मदेर जें आसा जे हें मारलेलें आसा कामी म्हणया वाशें म्हणया हें आयज कुसमेवपाक लागलेलें आहा. इलेक्शनाच्या एक दिसा हें युटिलायज जाता अदरवायज हांगा कांय जायना. 2022 इलेक्शन येता आनी इलेक्शनाचो रातचो स्टाफ येता. तो स्टाफ रावतलो कसो हांगा लायट आसा काय हुंदरांनी खाली वायर तिवूय खबर ना. जर सकाळीं टॉयलेट यूज करता जाल्यार टॉयलेट आयज ती रेडी जावपाक जाय कांय ना. हें पळोवन खूब दूख दिसता. सरकार हितून लक्ष घालचें, पंचायतीन लक्ष घालचें आनी म्हाका आमचो ZP आसतलो किंवा आमदार आसतलो हेणीय लक्ष घालचें आनी एक गांवच्या लोकांक एक बरें एक हें सुविधा उपलब्ध करून दिवची. आनी हांगा ही जागा जी आसा ही मोठी प्रमाणांत जागा आसा. जर शाळा सुरू जाली ना किंवा जर करपाक शक्य ना जाल्यार सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा, क्लब आसा, महिला मंडळ आसा तांकां ती युटिलायज करपाक दिवची आनी एक नाममात्र फ्री तेंचे कडेन घेवची जेणे करून जागा युटिलायज जातली आनी तेजे भायर ती मेंटेन जातली. मेंटेन जावप खूब गरजेचें आहा आनी जर महिलांच्या हातीन जर दीत जाल्यार म्हाका खात्री आहा, म्हाका विश्वास आहा ही बरे तरेन यूज जातली. Sankwal ZP Anita Thorat said that she would try her best on her level as ZP to renovate the school. म्हाका आतांच कळलेलें आसा की सांकवाळ इतले बरे गांव आसा पण ह्या गांवान इतले पथॅटीक कंडिशनान तुम्ही पळयले आसतले. इतले पथॅटीक कंडिशनान हे स्कूल आसा हे म्हाका आतांच नोटिसान येयलेले आसा. सो मॅक्झिमम ट्राय करता ZP अंडर अलॉंग विथ द पंचायत आनी बाकीचे सगळे आमचे गव्हर्मेंट जे आमचे ऑफिसर्स आसा तेंचे कडेन एप्रोच जावन जाता तितले बेगीन आमी हे रिनोवेट करपाक ट्राय करतले. आणि आता तुम्ही पळयले आसतले हांगा ग्रास बीन कितलेशे झालेले आसा. कोण हीच ना ह्या एरियान. खऱ्यांनी वायट दिसता. आमी गोंयान रावता काय खंय रावता. इतले आमी डेव्हलपमेंट जेन्ना म्हणटा स्टेट आणि अशा डेव्हलपमेंट स्टेटीन अशी स्कुलाची अवस्था जावप हे खऱ्यांनी वायट दिसता. एज अ ZP म्हाज्याच्यान जाता तितले हांव जरूर ट्राय करतले आणि ह्या सांकवाळांतल्या गांवांतले लोकांक आतांच कोणी म्हाका सांगलेलें आसा की ना जाल्यार महिला मंडळाक नाल्यार बाकीचे सेल्फ हेल्प ग्रुप्स आसात नाल्यार आनी गांवचे ऑर्गनायजेशन्स आसात सो एटलिस्ट दे कॅन युटिलायज बिकॉज ऑफ पॅन्डेमीक सगळ्यांक खबर आसा जायते स्कुलाची दुर्दशा झालेली आसा. पण तेचेही हे जे गव्हर्मेंट फंड्स आसात ते युटिलायज करून कशे बऱ्या पद्दतीन जाताले हेचे हांव जरूर प्रयत्न करतले. Hiru Mahale for Goa 365 from Sankwal. After Premanand Nonoskar, the another big gun, albeit a senior one, Dayanand Narvekar joined the Aam Aadmi Party on Wednesday. Former Congress MLA Dayanand Narvekar has a checkered past, but he has a hold in Aldona.
In case he stands there, he will have to fight sitting MLA Glenn Ticklaw and Goa forwards Kiran Kandolkar in what promises to be a tough fight. Nanoskar will be fighting against sitting MLA Movin Godino. NCP State Unit President is likely to also contest from Daboli this time. केजरीवाल आमचो आसा चीफ मिनिस्टर तेका मेळ्ळो तेणें म्हाका येदें व्हडलें कितें कितें काम केलां तेजें एक लिस्ट दिलें आय थिंक इट इज ऑन देयर वेबसायट ऑल्सो एंड आय एम रियली टेलिंग यू आय वॉज शॉक्ड की अशा तरेचें काम करपी जर सरकार मेळ्ळें आनी तें काम करतना कितें करता 2 कोटी पॉप्युलेशन सांबाळटा 2 कोटी आमचे कडेन 15 लाखाचें पॉप्युलेशन आसा आज गव्हर्मेंट म्हणटा ऑक्सिजन ना म्हणून कोण मरोंक ना म्हणून ते गव्हर्मेंटाक शाबासकी दिवंक जाय पण थंय केन्नाच गव्हर्मेंटान सांगूंक ना की ऑक्सिजन ना म्हणून मेले म्हणून केजरीवाल सदां सांगे आनीक ऑक्सिजन धाड म्हणून आनीक हे डिमांड करी आनीक ते डिमांड करी स्टेटहूड जालो म्हाज्या लायफान 1988 कोंकणी भाशा आमी काँग्रेसच्या टायमार रिकॉग्नायज केली स्टेटहूड हाडून दिलो 88 पावर मेळ्ळें आमकां आमी तेजो फायदो केलो काय ना केलो तो प्रश्न पण फाटल्या 10 वर्सां जे कितें जालां गोंयांत ते पळयतकीर दिसता की कोणी तरी राजकारणांत परत येवचो आनी BJPचें जें गव्हर्मेंटाचें राजकारण आसा तेजे खातीर हांव परत राजकारणांत आतां येयलां आनी काँग्रेस जी आसा ती हांवें जवळ जवळ 2012 लास्ट इलेक्शन लढलां थंय काँग्रेसाची दिगंबर जाले तेन्ना म्हणजे तो चीफ मिनिस्टर आसलो काँग्रेस सोंपली तेन्ना आनी नंतरचे जे इलेक्शन आसा त्या इलेक्शनाक 2017 म्हाका येवन घरा कडेन सांगलें की तुका तिकेट दिता हांव त्या मनशाचें नांव घेतलें आनी म्हाका काम करपाक लावलें तो तिच्या दिसांनी हांव सगळें पर्वरी भोंवलो पर्वरी रावचो म्हणून आनी सगळ्यांक आश्वासनां मेळ्ळी कोण पार्टी प्रेसिडेंट कोण लिडर एक दिगंबर सोडून बाकी सगळ्यांची आश्वासनां मेळ्ळी की तूं राव सो ऑल ऑफ सडन दॅट टिकेट वॉज गिवन टू इंडिपेंडंट सपोर्टेड बाय काँग्रेस ती चिकानेरी जाली न्हू मागीर एंड देन आय सेड ओके आय डोंट वॉन्ट हांव काँग्रेस सोडली रेजिग्नेशन दिलें द रेजिग्नेशन वॉज डायरेक्टेड अगेन सोनिया गांधी एंड देन आय केम आउट फ्रॉम दॅट पार्टी एंड आय लेफ्ट टू द पार्टी इफ दे वॉन्ट मी टू contest I will contest. Irshad Sheikh for Goa 365 from Panaji. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Blatant hill cutting is happening in Talegaon. Former MLA Babush's strongmen Uday Madgaikar and Tony Rodriguez has alleged. Several trees have been felled in the process to please the builder mafia, they alleged. They have filed a complaint with the principal chief conservator of forest on this. Former Panaji Mayor Uday Madgaikar said when they were going house to house in Talegaon, they noticed hill cutting happening. Several trees have also been felled. After noticing this, Madgaikar and his colleague Tony Rodriguez, along with their supporters, marched to the forest department and filed a complaint with photo evidence. More complaints would be filed before TCP and Greater Panaji PDA, they said. आमकां अशें दिसलें की आमी मायनींग एरियेन पावच्या भशेन आमकां तेन्ना दिसलें आमी इमिजिएटली तो इशू रेज केलो आनी आतां आमी रावले पळोवपाक की तालिगांवच्यान जे आमदार आसा जी रूल करता ती जी रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसा पंचायत तेंची आसा ती कंप्लेन करतली काय ना आमी आरोप केल्लो ती आसात म्हणून पूण कांयच एक्शन जालें ना म्हणून आज आमकां नाइलाजान आमकां फुडें सरून आमकां ही कंप्लेन करची पडली हे तालिगांवच्या आमदाराच्या ब्लेसिंगा शिवाय पंचायतीच्या ब्लेसिंगा शिवाय हे कशेंच जावंक शकना मायनींग एरियेन दोंगर जशे कापता तशें हे दोंगर कापलो कितकीशींच सायल्याची झाडां आसली थंय ती कापली तेजेर आतां आमी हांगा आतां पयलीं कंप्लेन केल्या आतां आमी एनजी पिडीएन वता ग्रेजुएट पिडीएन वता थंय कंप्लेन आमी रजिस्टर करता कलेक्टरान आमी दिवपाचें आसा टावन एंड कंट्री प्लॅन दिवपाचें आसा म्हणजे हो जो इशू जो आसा हो आतां तालिगांव शेतां पुरोवन जाली तुम्ही पयला बिचूय कारबार करपाचें तेंच्यांनी हातीन घेतलेलें आसा आमी जर त्या दिसा जर आमी थंय वचून जर बोवाळ करना थंय तो रोड जावन येना ती आनी फुडें पावपाचें तालिगांवचे जे तालिगांवकर म्हणून आसले पळय हे नश्ट करपाचो हेंच्यांनी आपल्या हातीन तेंको घेतलेलो आसा म्हणजे कंप्लीट हे बिल्डराचे एजंट जावन हे मनसुरात फॅमिली काम करता तालिगांवान हेंकां धडो शिकोवपाचो टायम आयला आमी सगळे जागृत आसा
अशें न्ही की हांकां कितें करतले आनी पसतले हे दीस गेल्ले आसा. हांकां आनीक आमी कांयच करपाक दिवपाचें ना. आमी ते आतां दोंगर वचून हें केलो, आतां दोंगरार आतां पळयताले थंय भायल्यान बंद केल्लें आसा फेन्सींग करून. म्हणजेच आमी रेस इशू केल्या बरोबर हे कितें ना कितें करता आनी थंय आमकां आनी फुडें वचचें न्ही म्हणून आमी आज हांगासर आयला. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान आमी कंप्लेन केला कित्याक फॉरेस्टाच्या अंडर येता झाडां. तूं सादो जर माड तूं स्वता लायलो जाल्यार सुद्दां कापपाक तुका परमिशन घेवचें पडटा. आनी येदे व्हडले झाडाची झाडां ना कापली, नश्ट करून तुवें व्हेली. आनी तरी आसतना ही पंचायत आनी तालगांवची जी आमदार रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसता जे फ्लायींग स्क्वॉड तेच्या अंडर येता. फ्लायींग स्क्वॉड हे केल्लें आसा. एक सादो सुद्दां डोंगर ल्हान सुद्दां कापत जाल्यार तुका ते रोखडेच एक्शन घेता. पूण हांगासर तुवें पळयलां येदे व्हडलें काडून सुद्दां खंय एक्शन घेवंक ना. एक इन्क्लाइंड असलेलो रस्तो केला. दोंगर एक 20-20-30 मिटर्स आसतलो. आय एम नॉट गोईंग इन टू द स्पेसिफिक्स ऑफ इट. तेंच्यांनी हांगा सायल्याची झाडां कट केला. फोटोग्राफ्स आहा, आमी तुमकां एक कॉपी दितले. सो ही जी कंप्लेन आसा कोणें केला आमकां खबर ना, बट वी थिंक द पर्सन हू इज बिल्डींग दॅट हावस ताणेंच केला आसतलें अशें आमकां डावट आसा. ते हांगा ऑथॉरिटीज आहा ते इन्वेस्टिगेट करतले. न्ही ऑफ टावन अँड कंट्री प्लॅनिंग एक्ट अगेन्स्ट अननोन पर्सन एक FIR रजिस्टर करची हो पावर TCPक आसा ह्या एक्टाच्या अंडर. आनी वेरियस ऑथॉरिटी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटानूय इन्वेस्टिगेट करचें कितें हांगा झाडां कशी कट केल्या. झाडां कट केल्या ती बरी आसा थंयच उडयल्या आनी आतां वचून पळयत जाल्यार झाडां नासतलीं ती. 10 ते 12 मिटरांचो रस्तो केला. प्रायवेट एक्सेस एक प्रायवेट बंगल्याच्यान एक प्रायवेट थंय घर आसा थंयच्यातल्यान वयर वयता. वयर आतां खंयचो बिल्डर इनवॉल्व आहा वी डोंट नो. बट एज उदय सेड दीस इज टोटली डन बाय intervention or non-intervention of the ministers or whoever it is. But we will take this complaint to a logical conclusion. If we have to knock the doors of the High Court also, we are ready for it. Right now we are approaching the first remedy under law. Amar Chavaria for Goa 365 from Panji. Remove fish vendors sitting alongside the road. Vasco MLA Carlos Almeida has directed Chief Officer. There is a controversy going on over Vasco new fish market. Carlos convened a meeting of official concern in this regard on Wednesday. A new market is planned up in the existing fish market. A temporary shed has been built for the fish vendors to do their business. However, the fish vendors are refusing to sit in temporary premises. They demanded action on roadside fish vendors and said that only then would they shift to temporary premises. On this demand, Carlos took a meeting of officials concerned. So fish market issue काय ना. इशू लोक होता तरी पहिले कितें जाता प्रेस कॉन्फरन्स केला. कित्याक प्रेस कॉन्फरन्स लोक भायर विकता नुस्तें होलसेल भायर विकपाक नुस्तें बंद करपाक सगळें. आयज मिटींग कितें CEO सांगला सगळ्यांक सांगला की होलसेल भायर विकपाक बंद करपाक सगळें. मागीर ते विल शिफ्ट इमिडिएटली. तेणी सांगला शिफ्ट करता. तेणी मिडिया सांगला शिफ्ट करता आमी. हे काम जाता ते करतले शिफ्टिंग. फ्रूट वेंडर्स एंड फिश वेंडर्स should shift to one place. आज जागो आहा बरो तो जागो बरो. They have to go there. What if they insist of not shifting? What action will be taken up? So action CEO घेतलो. Action is there. As per the law ते action घेतले. आणि कोण सांगता जे लोकांक नुस्तें बाजार जाय. आख्खे बास्कोन लोकांक नुस्तें बाजार जाय. आतां ते धमकी कोणाक दिवपाक जायना हिंगा की नुस्तें बाजार आमकां नाका म्हणून. ती बायलां बरी बायलां. ते एडवोकेट बरो फादर मायकल बरो. पूण ही कॅनॉट डिमांड वॉट ही वॉन्ट. I want a good fish market. Making a good fish market. जालें खबर. सगळे वास्कोकारांक हे फिश मार्केट बेगींतल्या बेगीन बांदलेलें जाय. आतां तेज्या लागून बारीक सारीक मातशे इशू आसा लायक शिफ्टिंग ऑफ फ्रूट वेंडर्स आसूं न्ही किंवा आमची जी नुस्तेकार भाव भयणां जी विकता नुस्तें तेंची कंप्लेंट आसा की होलसेलर जे नुस्तें विकता तांकां बंद करपाचें. हे जे कितें इशूज आहा पळय ते म्हाका दिसता आयचे मिटिंगेक आमदारान ऑलरेडी मुन्सिपल आमच्या चीफ ऑफिसराक आनी चेअरपर्सनाक ऑलरेडी रिक्वेस्ट केल्ली आहा की हे जे इशू आहा ते तेंचे सेटल करचे जेणे करून बेगींतल्या बेगीन ही आमची नुस्तेकार भयणी ज्यो आमचे टेम्पररी शेड जी बांदलेली आहा तांकां थंयसर ती बेगींतल्या बेगीन शिफ्ट जावपाक जाय. आनी जेणे करून आमचे म्हाका दिसता जे इतके वर्सां आमी ट्राय करता ते फिश मार्केट बांदपाक ते बेगींतल्या बेगीन आमी सुरू करपाक जाय. म्हाका दिसता तांकां क्लियर कट इन्स्ट्रक्शन्स ऑलरेडी दिलेले आसा. तांकां वर्बली आमी पयलीं सांगतले की कित्याक तेंचे कडेन सुद्दां तेंचो नुस्त्यांचो स्टॉक आसतलो आनी कितें आसतलें. सो ते बेगींतल्या बेगीन ते काबार करून तेंच्यांनी ते बंद करपाक जाय. सो तांकां पयलीं वर्बली सांगतले. एट द सेम टायम म्हाका दिसता आमची ऑथॉरिटीज पुलीस ट्रॅफीक पुलीस आसूं न्ही जावं आमचे पुलीस आसूं न्ही आमची म्युन्सिपालिटीचे आमचे इन्स्पेक्टर आसूं न्ही हे सगळे जाण मेळोन तांकां ते एक्शन घेतले तेंचे. Hiru Mahale for Goa 365 from Vasco. We will take a short break. Stay with us.
Welcome back. Now for the weather. Monsoons are expected to begin withdrawing from the state by the 23rd of October. IMD has said that the weather is very likely to remain dry until the 24th, but have said that on 22nd and 23rd, isolated areas can expect to receive light rain and thunder showers. There will be light haze and fog in the early morning hours at isolated places for the entire duration of this period. Maximum and minimum temperatures are likely to hover around 32 degrees Celsius and 24 degrees Celsius respectively. There are no weather warnings issued for the state until the 24th, and fishermen too have no rough sea warnings issued for them. Bureau Report, Goa 365. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log into our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook Goa 365 TV, and don't forget to subscribe to our YouTube channel Goa 365 TV, or download our app, which is available on both Android and iPhone, to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe, and keep watching Goa 365.